Like, subscribe and get notified. प्रायम मिनिस्टराचे कारकेड फॅसिलिटेट करपा मुवमेंट सर्टन जाग्यार ट्रॅफिक पुलीस वा गोवा पुलीस आमी ट्रॅफिक आडायतले आनी दुसऱ्या अल्टरनेट रुटान डायवर्ट करतले. सगळ्यांक विनंती आसा की तांणी अल्टरनेट रूट म्हणजे वेर्ना बिर्ला टायटन जंक्शन जे मडगांव टू वास्को वचपा सोदता जावं एअरपोर्टार वचपा सोदता तांणी बिर्ला टायटन जंक्शना वयल्यान ओल्ड कोर्ताली रूट घेवन कोर्ताली सर्कलाच्यान वाया चिकाली एअरपोर्टार येवचें आनी जे एअरपोर्टा वयल्यान मडगांव पणजी जावं फोंडा वचपा सोदता तांणी एअरपोर्ट जंक्शना वयल्यान चिकाली कोर्ताली जंक्शनार पणजी वता तांणी लेफ्ट घेवचें आनी जे मडगांव वचपा सोदता तांणी कोर्ताली रायट घेवन थाणा जावं कोर्ताली शरीफ टॉयटा आनी नुवें त्या सायडीन मडगांव आपली जर्नी कंटिन्यू करची. जे परत सगळ्यांक अपील आसा जे सांजचे इव्हिनिंग जांकां फ्लायट धरपाचें आसा तांणी जे पणजेच्यान येतात तांणी बेगीन भायर सरचें जावं गोंयच्या खंयच्या कोनाराच्यान जे एअरपोर्टार येवपाक सोदतात दाबोली एअरपोर्टार तांणी बेगीन भायर सरचें आनी जे पणजेच्यान येवन एअरपोर्टार वचपाक सोदतात तांणी कोर्ताले न्यू ब्रिजा वयल्यान जो जुवारी ब्रिजा वयल्यान डावन रॅम्प आसा ताजे वयल्यान तो स्लीप रोड घेवन तांणी कोर्ताली जंक्शनार येवन कोर्ताली जंक्शनार रायट मारून वाया चिकाली एअरपोर्टार वचचें. जे मडगांवच्यान एअरपोर्टार येवपाक सोदता जावं फ्लायट धरपाक तांणी तांकां परत रिक्वेस्ट करता की तांणी कोर्तालीच्यान स्ट्रेट ओल्ड रोडान वचून चिकालीच्यान एअरपोर्टार वचचें. दुसरे जे सगळे समेज गोंयकारांक अपील आसा की तांणी ड्युरींग VVIP मुवमेंट कारकेड मुवमेंट रोडार व्हेकल पार्क करची न्ही. तांणी आपल्या ऑफ द रोड ऑर सायडी रोडाची एकदम सायडीक जावं रोडाच्या 20 मीटर जर जागो आसा जावं दुसरी लेनी पार्क करचे मेन रूटार पार्क करची न्ही. सर्टन लोकेशनार आमी ट्रॅफिक आडायतले आनी लोकांक जे पब्लीक जावं मोटरिस्ट आसा तांकां कसलेच इनकन्विनियन्स जायना जावपाक आमी तांकां अल्टरनेट रुटान वचपाची माहिती दितले जे पुलीस फॉडार आसा तांणी. जो वेर्ना बिर्ला टायटन हे नोटिफिकेशन एअरपोर्ट जंक्शन टू बिर्ला टायटन वेर्ना हांगा जो रोज तो हो नोटिफिकेशन काडिल्ले आसा आनी बंद केल्लो आसा फाल्यां. तेन्ना ज्यो बाकीचे जनरल पब्लीक आसा तांकां आतां हांवें पयलीं सांगिल्ले त्या प्रमाणे तांणी तें डायवर्शन घेवची आनी जे ओन्ली मिटींग एटेंड करपाक जे लोक येतले बसीस येतल्यो तांकां आमी बिर्ला टायटन हांच्यान अलाव करतले आनी तांकां लोकांक अलायड करतकर ते पार्किंग तांकां स्पेसिफीक पार्किंग आमी आयडेंटिफाय केल्लो आसा. जे कला भवन आसा जावं ओपन ग्राउंड इन फ्रंट ऑफ उमय्या हॅबिटॅट आसा जुवारी नगर आसा हांगा ह्यो बशी सगळ्यो पार्क जातल्यो. Watch on Herald TV.